कशी जावपाक जाय। आज जे स्कूल्स थंय चलता जेचे जे मॅनेजमेंटाक वा आमचे सभापती आसात खरें म्हळ्यार हो विशय काडपाचो न्ही, पण जेन्ना अशें विनाकारण आरोप जातात तेन्ना खंय तरी आमी समजा फक्त भग्याची भुमिका घेवपाक शकनात। हे दोगूय लिडर आमचे एसटीचे आसात, तांचे भितर आमकां दिसता हें जेन्ना कळ्ळें पेपराचेर आयले नंतर आमचे BJPचे अध्यक्ष जे आसात श्री सदानंद शेट तानावडे तांकां आमी सांगलें हें हेतूंत लक्ष घालात। त्या शिवाय आमचे शिष्टमंडळ जे आसा ते मान्य मुख्यमंत्र्याक मेळ्ळें, तांकां सांगलें अशें हे जे पेपरांतल्यान हे एकामेकाचे आरोप करप बरोबर न्ही आनी म्हणून सांगून येता जे बलराम हायर स्कूल आसा, हायर सेकंडरी आसा, हेजेर जवळ जवळ 43 crores खर्च जाल्लो आसा, सरकारचो खर्च जाल्लो आसा आनी हें सुद्दां कायदेशीर आसा काय कितें हें सुद्दां सरकारान तपासून पळोवपाचें आसा। आतां आमी विरुद्ध नात, एसटीच्या भुरग्यां खातीर हॉस्टेलाची फॅसिलिटी आसपाक जाय हेजे खातीर आमी सुद्दां खूब अशें खटपट करताले। हॉस्टेल जावचें म्हणून आमचो पर्वरीचो प्रोजेक्ट हो सुद्दां कोण आडयता हेजेर सुद्दां चवकशी जावपाक जाय। खुद्द जे काणकोणां हॉस्टेल चलयतात आज अनेक वर्सां कोट्यांनी रुपयांचे भुरग्यांचेर खर्च जाला, आमी तेंचेर विरुद्ध ना, पण हे पयशे कोणाचे सरकारचे हेजेर सुद्दां चवकशी जावपाक जाय। सरकारच्यो बिल्डिंग्यो वापरतात, म्हाजे म्हायती प्रमाणे जे 2014 साकून हायस्कूल चलोवपा खातीर ज्यो बिल्डींग चलयता वा आमचो सभापती आसा तेजे अजुनूय आमच्या रिकॉर्डा प्रमाणे भाडे फारीक केना, जवळ जवळ 16 लाख इतले भाडे फारीक करपाचें, हेजे बी चवकशी जावपाक जाय।